कोर्टाची स्टे असून निर्बंध असून सुद्धा एक प्रकारची गुंडागिरी दादागिरी करून कोर्टाचो अवमान करून हे काम आता जवळ म्हाका दिसता 4 जे पोकलीन JCB भितर काम करता आख्खे म्हणजे आख्खो विध्वंस तेंच्यांनी ठरयल्लो आसा केल्लो आसा चालू तेन्ना या उपोशणाक सरकाराचे दोळे उघडचे मुख्यमंत्र्याचे दोळे उघडचे पर्यटन मंत्र्याचे दोळे उघडचे आमचो सरपंच आणि सेक्रेटरी ज्यांच्यानी आमचो गळो कापलेलो आसा आमच्या फाटीन सुरी खुपसलेली आसा त्यांच्या आता तरी दोळे उघडचे आणि आम्ही परतून या सरकाराकडे मागता की हो जो युनिटी मॉलाचो आणि त्याचबरोबर याच्यानंतर जे काम सुरू जातले प्रशासन स्तंभ हे प्रोजेक्ट जे आसा सरकारान स्क्रॅप करचे नाका आमकां कित्या खातीर हे काल आमी सगळ्यांक वर्तमानपत्रांक आणि तुमच्या आमच्या मिडियाक सगळ्याक सांगिल्लें आसा सबंद गोंयभर हो मेसेज आमी पावयल्लो आसा की जर तर हो प्रकल्प हांगासर जर येयलो जर आमचे पर्यावरण दोंगर उदक त्याचबरोबर हेचे जे सायड इफेक्ट जे आसा हे युनिटी मॉलाचे कचरो म्हण सिवेज म्हण सगळी वेस्टेज म्हण सगळी हेका लागून जशें आतां इंदिरानगराक लागून आमचो गांव पिड्ड्यार जाल्लो आसा तशें हेका लागून ह्या प्रोजेक्टाक लागून आमी खंयच उरतना ही आमिशां आमकां दाखयली वयता की तुमकां एम्प्लॉयमेंट मेळटलो हे मेळटलें तें मेळटलें म्हणून बाबा हांव मागता सरकारा कडेन आमकां तुमची ही प्रलोभनां ज्यो आसा हे गाजर आमकां दाखोव नाका तुमी आमी बरे कश्ट करपी लोक तुमी हांगा पळयला आतां आमकां लज बीच कांय ना जो कितें आमचो एटायर आसा आमचे जे व्या आसात आमी जशें जीवन जगता शेतांनी वयता तशें आमचे यूथ सुद्दां आसा ते हांगासर बसलेले आसा आमची पारंपारीक कपडे न्हेसून कित्या खातीर कळपाक जाय आमी आमची संस्कृती राखता सगळे राखता आमी आनी हे जर सरकाराक जर ही आमची जर संस्कृती जर आसा ती नष्ट करपाची आसा तांकां तेजे कांय पडलेलें ना सरकारान एक हे काडचो व्हायट पेपर काडचो आनी सांगचें अशें की ह्या गोंयान आमकां आदिवासी नाका म्हणून एकशे लोक नाका म्हणून कित्याक तुमी हांगासर आमकां उपकार पडना आमचे सगळे आतां हायफाय चल्लेले आसा सगळे चल्लेले आसा तेन्ना तुमच्यो ज्यो जागा आसा त्यो आमी करता आमी बळकायता अशेंच चल्लां करमळे पळय कितें चलता तें हे आमचे चिमलचे जाले बोमा पळया हांगासर पळया मरिना प्रोजेक्ट पळया त्या पाळ्यान पळया तेवटेच्यान सांग्यार पळया कोण टार्गेट जाता फक्त आमचे एसटी लोक एसटी आनी एसटी लोक हो अन्याय आसा तेन्ना ह्या आमी जे उपोशण जे आरंभला तेतूंच्यान सरकारान तेची नोंद घेवची आनी आमकां चिमलकारांक हांगासर न्याय दिवपाचो प्रयत्न करचो दुसरी गोष्ट तुमी आतां पळयता हांगासर गांव म्हटल्या बरोबर हांगासर सरपंच आसूंक जाय आसलो पंच आसपाक जाय आसले कारण ऑलरेडी कार्यक्रम आमी हे केल्लो आयज आमदार आसूंक जाय आशिल्लो येवंक ना तांकां हेचे हांगासर कांयच पडलेलें ना तेंचे स्वताचो जो कितें हें आसा हांगासर जे कितें तांकां वाटे मेळटले हें सगळें जाल्या बरोबर त्या वाट्यान ते खूश आसा अशें आमी म्हणटा आनी परतून एकदां मागता सरकारा कडेन की हो हें आसा जो प्रकल्प जो आसा हे ते हांगासून रद्द करचे स्क्रॅप करचे जसो तुमी IT पार्क केल्लो तसो देव बरें दिसभर आसतलो तुमचो हय दिसभर आसतले हो जो आतां आमचें उपोशण जें आसा आयज जें सुरू जालां आयज तारीख 28 ते 3 तारीख पर्यंत आमी हांगासर उपोशणाक बसतले कारण 4 तारखेक आमची व्हडली जी महासभा जी आसा ह्याच जागेचेर जातली व्हडली महासभा चिमला घराघरान भोंवन येयले सांगलो लोकांक आयचो जो आसा न्हू आयज तुमी जाणा न्हू दत्ताभाऊ खबर आसा तुका आयज आमच्यो धालो आसा 2 माटवा कळ्ळें न्ही कितें आसा जेन्ना आमचे कितें म्हणटा तें
पारंपारीक जो देवाचे देवस्पण कशें न्ही तें घालो म्हटल्यार जेन्ना तें आसा तेन्ना लोकांक हें करप बरोबर कळ्ळें. पूण आतां आमी कितें 1 तारखेची मिटींग घेतली, आमी मशाल भोंवडयतले खंयच्या आमचें जें ज्युरिडिक्शन जें आसा, चिंबलची आमची हद्द जी आसा, आख्ख्या चिंबलाक मानशेर धरून हेवटेनच्यान सगळ्यान शिरेन गांवांत पर्यंत आमी मशाल मिरवणूक काडटले जागृती करपाक की लोकांनी 4 तारखेर जे आसा ह्या सभेक येवचें आनी तेंच्यांनी कितें करचें, आपलो जो विरोध जो आसा तो हांगासर नोंद करचो की आमकां हांगासर तुमी ते हें का रिवोक करा आनी कितें करा लायसन. आतां आमी काय म्हणचे ना तें कळ्ळें न्ही, पाड पडलो तेंचे पाड पडू कळ्ळें न्ही. आमी तें काय म्हणचे ना, आमी एकूच मागता आतां व डायरेक्ट तुमी स्क्रॅप करप. कितें तुमच्या लायसनाचें आनी कितें कितें जें तुमी कितें केल्लें आसा, कर्मां केल्लीं आसा, दिलें न्ही तेंच्यांनी चोरान त्या कोणी आमच्या सरपंचान केलो ना आमचो विश्वासघात. तेजे कडेन आनी कितें परते परते आमी कितें हें करतले. हां तेका कितें आसा तो आमी जाप आसा तो आतां आमच्यो 2 आतां ग्रामसभा आसा त्यो पेंडींग आसा कळ्ळें. त्या ग्रामसभेन आमी ताका तो जाप विचारतलो. आमच्या 3 ठरावाचें कितें जालें हेका लागून तुवें तें लायसन आसा तें तेंचें हें केल्लें, रिजेक्ट केल्लें, अशें कितें जालें की जेका लागून तुवें हें केलें, तेका लायसन दिलें आमचो विरोध आसतना आनी जे डॉक्युमेंट आसले ते कमी आसले तितून तेज्या एप्लिकेशनान, ते कशें तुमी हें केलें. सो अशा प्रकारे हें आसा तो आमी सगळो जो हें आसा. आतां पयला आमी पयर तुमकां सांगिल्लें की आमी पंचायतीन वयतले म्हणून तांकां विचारपाक, पंचायतीन ना तें कळ्ळें न्ही, ना पूस मारली. तुम्ही वयतले म्हणून म्हाका ते येवंक नासले दोगूय. कितें आसा वयतले न्हू. आतां आमी केन्ना वचूंक शकता जर तर तें कळ्ळें न्ही आमकां तें आसा म्हणून. आमी वयतले न्ही, आमी वयतले आनी विचारतले तेंकां जाप बाबा तुमी अशें कित्याक केलें काय म्हणून. आणि हे सरकाराक स्पेशली सांगता, आमच्या हल्ल्या आदिवासींक हत्याराची गरज ना. आमी हल्ल्यांक म्हणून हत्यार करपी जे आमचे बोळयो आसा, नाणे आसा, तिंका हत्यार करपी. आणि आमी लॉ ऑर्डर मानता म्हणून आमी आयज ओगी आसा. आणि आमी कोर्टाचे ऑर्डरीक आमी आयज कोर्टाची ऑर्डर 8 तारखेपर्यंत आमी तशें रावल्ले आसा. नाल्यार आमी पासून हत्यार उगोवपाक कमी ना आदिवासी. सो हांव सरकाराक इतलेंच सांगता, आमची जमीन आसा ती सोड आनी आमकां हो प्रोजेक्ट नाका. कित्याक आमची तितलीच जमीन उरलेली आसा आनी आमकां युनिटी मॉलाक अपोज ना. जी जमीन ती हें केला पळय, एक्वायर केला, ती जमीन ती सारकी ना. कित्याक तितलेच जंगल आमचे उरलेले आसा आनी ते सायडीक तळे आसा. सरकारा कडेन इतलेंच मागता की आमकां युनिटी मॉल नाका आनी थंयचो जाता तितले बेगीन स्क्रॅप करून दुसरे कडेन व्हरचो. तुम्ही पळयला फ्रॉम लिबरेशन आमचो पयलो चीफ मिनिस्टर भाऊसाहेब बांदोडकर नंतर हुंयचोच एक पॉलिटिशियन येवंक ना जेणी साबार गोंयकाराचें बरें चिंतलां. कोणेंच चिंतूंक ना. आतां पर्यंत जितले पॉलिटिशियन येता ते फक्त आपले तिजोरीच भरूंक लागून येता. तिचो एक व्हडलो अजेंडा आसता की आपलें कशें भांडवल वाडपाचें, हेच तेंचो हेतू आसता. आनी त्या कारणान गोंयान हुंयचे वाठारांचें ना, हुंयच्या ट्रायबलांचें बरें जायना. हे फक्त आपलें भांडवल वाडोवंक जाय म्हणून हे सगळे दोंगर बांगर सगळे काबार करून सगळी नाशाडी करून फुडें चल्ला. कोण आमच्या ट्रायबलांचें कोणूच कितें बरें चिंतिना. आनी हे परत एकदां सांगता, हो प्रोजेक्ट आमकां नाका म्हणजे नाका, फूल स्टॉप. एके वाटेन हे युद्ध आमचें चलता, एके वाटेन आसा हो युनिटी मॉल आनी एके वाटेन तुमी पळयता युनिटी ऑफ विलेजर्स. ते म्हणटा तेंचें नांव दिलां ताका एकता मॉल म्हणून. ही आमची युनिटी विलेजरांची एकता. आयज ह्या सरकारान सगळ्या लोकांक हांगा भुकेक लायला, हांगा भुकेक राव सांगला, हांगा स्ट्रायकर बसचे पडले आमकां. हे एक्चुली हो रोड, हो सर्वीस रोडाचो आनीक सर्वीस रोडाचो हो सायड रोड, ते रस्त्यार आमकां बसचें पडला. फक्त एकूच कारण की हो सरकार आमच्या सरकारी डिपार्टमेंट आयकना. आनी जशें की सांगलें की परत हे आमकां करचेच पडटले. हो एग्रेसीव रूप आतां हे जे आमचे युद्ध आसा ते खूब एग्रेसीव वयतले. सांगपाचें म्हटल्यार हेका जबाबदार आसा आमचो आमदार, जेका रुदोल्फ फेर्नांडीस आनी उर्फ रुद्रप्पा म्हणटा ताका आमी, ताका नांवूय दिल्लेलें आमी रुद्रप्पा म्हणून. तेजी आयज अशी हालत जाल्ली आसा. आमी पयले झेडपी इलेक्शनाक तो लुपोन भोंवतालो, तो शिरेन सारको भोंवना, तो गवडे भटान सारको भोंवना, गांवांत किल्लांत तो सारको भोंवना, सारजी सोड तो इंद्रानगरांसून तो लुपोन भोंवला. ही तेजी हालत जाल्ली आसा. आनी फुडें जे केन्ना तो गांवांत दिसतलो आमचो चिपलो तो लुपोनूच. हे पळय मरे हे मेजॉरिटी आंदोलन खंयच्या विलेजरान सांगला की युनिटी मॉल जाय म्हणून. सांग
या रुद्रप्पाक आम्ही विचारूंक सोदता खंयच्या विलेजरान सांगला युनिटी मॉल जाय म्हणून. आयज मेजॉरिटी सांगता युनिटी मॉल नाका म्हणून. तर तुवें आसपाक जाय आसलो. तुझे ते झेडपी आहा, तुजी ती पंचायत आहा, तुझे सगळे मंडळ आहा ते हांगा आसपाक जाल्ले आयज. तुजी लायकी तशी आहा आनी जशें की भाऊन सांगलात हेच्या फुडें तुजी लायकी तीच जातली. जेन्ना जेन्ना तूं लोकांक चिंबोलकारांक यूज केला, इतली वर्सां तुमी आमकां यूज केला फक्त तुमच्या वोट बँका खातीर, तुमच्या सवलती खातीर. तुमकां जाय तेन्ना आमी तुमी यूज केले. बट आतां आमी ठरयला ही चळवळ जी आसा ह्या युनिटी मॉलान जे इनवॉल्व आसा, तो टुरिझम मिनिस्टर जावं, मागीर रुदल्फ फेर्नांडीस जावं, मागीर पंचायत जावं, मागीर GTDC जावं, मागीर आमचो प्रमोद सावंत जावं. आनी आयज मुद्दम हे चडशे लोक आमचे आहा ते ट्रायबल लोक आनी बाकीचे आमचे चिमलाजकार चिमोलचे लोक आसा ते आमचे वांगडा आसा, गोंयकार म्हणटा वांगडा आसा. आनी CM सदांच म्हणटा की तेजो खंय DNA खंय, तेजो DNA खंय ट्रायबल DNA. आनी तेजे खंय सामाजीक आनी भावनीक नाते आमचे आहा, रक्ताचे नाते ना खंय. आयज तेजे जर रक्ताचे नाते असले जाल्यार CM हांगा आसतलो आहलो. आनी मुद्दाम हो स्पोर्ट आमी हांगा केला की ताका दिसोंक जाय, हे प्रमोद सावंताक दिसोंक जाय. हे फुडले 8 दीस तो हांगासून येतलो आनी वयतलो, ताका दिसोंक जाय. तेजे लॉजीन तेजे दोळे सकयल पळोवपाक जाय की हे ट्रायबल रक्ताचे ट्रायबल हांगा बसला आनी आपूण कसो तांकां म्हणटा की सामाजीक आनी भावनीक नाते आसा म्हणून. सो हे सांगपाचें एकूच की हे सगळे जे आहा आमी आयज आमचे बायगिणकाराचे सिमेचेर तेंच्यांनी हात घातलेलो आसा. आमी सगळे आयज बायगिणकाराचे अवतार. आमी आयज चिमोलकानीचे पूत. एके वाटेन आसा हे BJP सरकार, एके वाटेन आसा हो GTDC, एके वाटेन आहा हो पंचायत, एके वाटेन आहा BDO आनी एके वाटेन आसा आमी हे आमचे बायगिणकाराचे अवतार, आमी बुरसा मुंडाचे अवतार. सो आमचे हे आंदोलन आसा ते प्रखर जातले. वो इमिजिएटली वो युनिटी मॉल स्क्रॅप करपाक जाय. ह्या सेम जाग्यार रोदोल्फ झाडां लायतालो, 2 महिने ती शिपून म्हणून घेतली. अरे बाबा रोदोल्फ बाप, तुका विचारता हांव, आता BJP सांगता मरे, आता तूं BJP वालो जाले न्ही, आता तूं काँग्रेस वालो ना. कितें तुमी सांगतात कितें एक झाड म्हाका नाम लगाव म्हणून, आनी तूं वता थंय आपल्या आवयचे मामीन अशें केलें, मामीन तशें केलें. ती मामी नांवान झाडां लायिल्ली आतां उडयता. दिश्टी पडना तुका? हां, दिश्टी पडना? मातशें तुका पडलें ना? तूं BJP वालो जालो जायत, आमी जाली ना. तूं विसरलो आसतलो की लास्ट टायम ह्या लोकांच्या दारांनी आपूण कितें म्हणून मतां मागपा आयिल्लो. 2 फावटी आमी तुका धांवडायल्लो, 3रे फावटी तुका आमी निवडून दिल्लो. आतां परत तूं खंयच्या तोंडान आमच्या दारान येतलो? आतां ZP पळय कोण राविल्ले त्या कॅन्डिडेटाक घेवन काय तूं आयलोच ना. कितें तुवें म्हाजें घर पळय म्हणटा तांच्या कुस्तार तूं आतां निवडून आयला. आनी आमी कितें काडला, आदिवासी हीच गोंयकारां, आमची मतां नाका मरे तुका त्याच मताचे येतलो तूं. हां, दुसरे आमचे ZP पळय ते कोण गौरी म्हणटा कामत आयला पळय, बायल निवडून आयला म्हणून म्हाका उमेद. गौरी निवडून आयला म्हणून म्हाका उमेद, कारण ते बायल मनीस म्हणून. पूण बाय तूं त्या दिसा जेन्ना निवडून भायर सरून आयले आनी तूं जे पळय उलयलें की कोणी तुका विचारलें युनिटी मॉला बद्दल तुजें कितें मत, तुवें सरळ सांगलें तो आपलो विशय न्ही, तो सरपंचाचो विशय म्हणून. तो जर सरपंचाचो विशय जाल्यार तूं कितें काडलें, तुका लागून तोच मरतालो मगो. BJPक वोट घाला, गौरीबाये निवडून काडा म्हणून. हां, जाल्यार तूं आतां सांग, तुजो तो सरपंचाचो विशय जाल्यार तो सरपंच खंय आसा? खंय घेतला तो? आमचो गांव विकलो मगो ताणें काय? तुजी पदरां भितर लिपोवन दवरला गो तुवें ताका? हां, आमी हांगा मरपाचें गांवा लागून? पयलींचो सरपंच बरो न्ही म्हणून तुका निवडून हाडलो. आतां दिसता पयलींचो सरपंच 10 वाट्यान परवडलो न्ही तूं. कितें तुका आमच्या गांवाची माया आसचीच ना रे, कारण तूं आमचो चिमलकार न्ही, तूं कुडकाकार, तूं कुडकाचो. तूं हांगा कितें ताऊ तापल्लो कडेन आसा, तूं पोळी भाजपा आयिल्लो. कितले पळय तूं फुडले फावटी येतलो हाचो आनी तूं विचार करनाका. आतां कितें आसा पळय तें वीक आनी खा, आनी मागीर आमकांय वीक, गांवच्या लोकांकय वीक. हांव जाल्लें हांगाच आनी लगीनूय हांगाच जाला.
जेन्ना हांव जाल्लें तेन्नासून हांव पळयता हे तळे कितले व्हडले आसले आनी हे तळ्याचे उदक आमी लोक कशे यूज करताले ते आनी आजून मेरेन त्या तळ्याचे उदकान लोक भाजी रोवन काडटा आनी विकता आनी आपलें पोट भरता. जावं हे मातूय हे गव्हर्मेंटाक कळना. हे सामकेंच आमच्या एसटी लोकांच्या फाटल्यान कित्याक लागला कांयच कळना आमकां. आमच्या बारीक लोकांकूच हे कित्याक खावपाक सोदता. कित्याक हेंच्यांनी आपले मायग्रंट्सांक वोट बँक करून दवरला म्हणून काय हिंकां आमची गरज ना. हेज्याक पयलीं हिंकां आमीच वोट मारून हाडटाले. जेन्ना मायग्रंट्स नासले पळय हांगा गोंयान इतले तेन्ना हिंकां आमीच, जो बारीक लोक आसा पळय हिंकां आमीच निवडून हाडटाले. हे बीजेपी आसा पळय, बीजेपी सरकार हो सामकोच आमच्या गोंयान सामको सगळ्या बारीक लोकांक खावंक उठला. आम्ही ग्रामसभेक जेन्ना ठराव घेतलेलो ह्या युनिटी मॉलाचो तेन्ना सरपंचान आनी सगळ्या मेंबरांनी ताका विरोध दर्शिल्लो. बरी गजाल घडली. अशें वाटलें की हे कालांतरान हे आमच्या फाटल्यान खंबीरपणे उबे आहा म्हणून. पूण मागीर आमकां कळोन आयलें की खंय तरी खिचडी कोणाच्या पंचाच्या घरा ही ऑलरेडी ती प्लॅनपणे ती शिजलेली आसली म्हणून की बाबा तुमी जी बाजू आहा तुमी अशें दाखयात लोकांक की आमी तुमच्या वांगडा आसा. बाकीचे सगळे जे न्यायीक पद्दतीत जे आहा ती आमी तातूंत आमचो हेतू जो आहा साध्य करून घेता आनी त्याच पद्दतीत तेंच्यांनी ते साध्य करून घेतले. जेन्ना हेंच्यांनी जे लायसन दिलें जावं आमी हायकोर्टान गेले किंवा खंय आमी अप्रोच जाले थंय हेंच्यांनी फर्स्ट एपलंट म्हणून पंचायतीन अपील करूंक जाय आसली. ताणें थंय आपले हात फाटी काडून घेतले. त्या वेळार आमकां कळ्ळें की हेंच्यांनी आमचो विश्वासघात केलो. विश्वासघात असो केलो की हेणे आमच्या आवयक, आमच्या चिमलकांदीच्या मातीक हेंच्यांनी आपलो सेक्रेटरी आनी सरपंच आहा हेणे असो आमचो फाटल्यान हात केलो की फाटल्यान आमच्या हितून व्हडलो चाकू हे केलो तोपलो धरून. आनी ह्या पद्दतीत आमची आई जी माता जी आहा ही फार दुखीत जाल्ली आहा. तेन्ना येणारो काळ जो आहा पळय हेंकां कोणाक सरपंच म्हणा, आमचो सेक्रेटरी म्हणा किंवा तुमचो रुदॉल्फ म्हणा किंवा आमचो रोहन आवटो जो आहा हेका येणारो काळ हेंकां ती जी घडलेली घटना पळय आहा हेच्या पासून तांकां ती शिक्षा काळूच दितलो तांकां. पूण ह्या सगळ्या विशयाचेर जेन्ना उलयता आसतना सांगता की हो जो तेंच्यांनी युनिटी मॉल आनी कितें फुडें प्रशासन थंय कितें येवपाचें आहा थंय हे आमकां चिमलकारांक गांवच्या भावांक आमकां केन्नाच नाका. हो आमकां जाय हांगासर फक्त झाडां आनी झाडां आनी झाडां आनी आमचें तळें. आनी हे जे लोक बसला तेंच्या वांगडा हांव सदांच आसतलें अशेंच. आनी हे युनिटी मॉल हे आमकां नाका हांगासर जाल्लेलें. तेका लागून हांव सदांच लोकांच्याच बरोबर रावता. तुम्ही सरपंचा बीन कॉन्टॅक्ट करपाक ट्राय केल्लो? तर तेंच्यांनी केल्लें म्हणटा न्हू तेका आतां मेळोंक ना म्हणटा. तुमी केल्लो कॉन्टॅक्ट बी कितें? म्हाका सद्या हांव तेंच्या कॉन्टॅक्टान सद्या ना. कॉन्टॅक्ट म्हाकाय जावंक ना तेंचा. बाकीचे पंच मेंबरा कडेन तुमी उलयल्ले? ना. कोणा कडेन उलयल्ले? कशें आहा की सद्या तेंच्यांनी जावन समजोंक जाय आसलेलें. कित्याक हे चलता आतां कमीत कमी 1-2-3 म्हयने जाले चलता हो हे. ते तेंच्यांनी समजून येवंक जाय आसलेलें. हो आतां प्रोजेक्ट हांगा हाडला न्हू ही मागीर हे आतां फोंडटले हांगा. ही फोंडोन ती माती मागीर आमच्या गांवांनी वयतली आनी गांवांनी आमच्या घरांनी मागीर ते उदक रावतले. अशें जावंक जायना न्हू. हे आतां तळें आसा आमच्या आदल्या जाणट्यांनी म्हाका दिसता खूब पयलीं चिंतून दवरले आसतले. ही आमची डेपोजीट जे आमचे आवय बापूय कशें आमकां भुरग्यांक डेपोजीट दवरता तशी आमकां डेपोजीट दवरलेली आतां. फाल्यां फुडें कितेंय जायत म्हणून ही सरकारान मातशी नोंद करून घेवची. वायट कितें जें आसा घडटा तें गोंयांत वाडटा तेन्ना तें वायट पयस करपाक कोणाच्या ना कोणाच्या रुपान एक अशें प्रकरण चालू जातलें गोंयभर की जितले जाण आयज हे गोंय काबार करपाक उठला जाल्यार हे एसटी समाजाक जे लोकांक काबार करपाक उठला नाव ती आमचे बहुजन समाजाच्या लोकांक काबार करून उठला नीज गोंयकारांचे काबार करून उठला. तेंचे प्रत्येक गोंयकार आमचे प्रत्येक समाजाचे जे ही मायभूंय प्रेमी आसा जिंकां हे मायभूंयची लागू आसा जेंकां हे मायभूंयची खातीर आपलो जीव सुद्दां घेवपाक आपूण दिवपाक तयार आसा ते उठतले. आनी गोंयभर असो आवाज जातलो की तुमचे कडेन सोंसपाक जावपा ना. तुमकां खंयच्यान जावं खंयच्यान नांव हे तुमकां तुमी चिंतूंक पडटलें. हे जावचे पयलू तुमी हो धडो शिकपाचो गरज आहा. आनी गोंयांत एसेंब्लीन तुमकां कायदे हाडपाची गरज आनी गोंय सांबाळपाची गरज आहा. मागता सगळे घडचे पयलू
तुमी शीक घेवपाची गरज आहा आनी सांबाळपाची गोंय गरज आहा नाजाल्यार हे लोक गोंयचे काय उठतले आनी तुमकां जो धडो शिकोवंक जाय तो शिकयतले. देव बरें. आणि हांव मागता हो मिनिस्टरा कडेन तुजें काम ते शॉपिंग मॉल करपाचें न्हू तुवें हे मॉन्युमेंट आहा तो विलेजींनी जी वाडोवपाची आसा आनी ट्युरिस्ट हे येतले ते विलेजींनी चड आतां जर करीत जाल्यार ट्युरिस्ट आनीक वाडटले आनी अशें तर उरले मॉलांत बांदपाक जाल्यार ट्युरिस्ट डावन जातले आनी मागीर तुमी जे आमकां इन्कम येताले ते ट्युरिजमाचे ते काबार जातले. देव बरें.